सध्या इलेक्शनाचो बोवाळ चालू आसा आनी हे इलेक्शन बारीक सारीक न्हू जनरल इलेक्शन लोकसभा इलेक्शन आनी आमी सध्या आयज मडगांवान भोंवपा येयल्ले आसा आनी मडगांवान भोंवून आमी अनेक लोकां कडल्यान जाणून घेतलें की हांगा तांकां कॅन्डिडेट कोण जाय, तेंची मनाचे क्वेश्चन्स कितें आसा, तेंचे प्रश्न कितें आसात ते आमी सध्या जाणून घेवपा लागून आमी आयज स्पेशली मडगांव भोंवतात. तर आमी भोंवता आमी तुमकां वेगळे लोकांचे तेंची मना प्रमाणे तेंची कशें कितें आसा तें आमी तुमकां सगळें जाणून दितले. बाबा तुमी खंयसान येयल्यात? हांव शांतीनगर रावतां. मागीर तुमचे मता प्रमाणे सध्या जनरल इलेक्शन लागीं येता, लोकसभा इलेक्शन. तुमची क्वेश्चन कितें, तुमचे प्रश्न कितें आहात सध्या इलेक्शना खातीर? म्हाजे कोतान ज्या मनशाक आमी मानतात आनी जाणा तो मनीस म्हणटा एक असो आसा की तो कोणा कडेन वावरता, तेजे कडेन उलोवप आनी इतले तेंप तेणी कशें तेजे कडेन लोकां कडेन बरोबर काम केलें आनी लोकांक समजून घेतला ताका हांव वळखता. म्हणल्यार तो म्हणटा बाबू कवळेकर. म्हाका अशें दिसता की ह्या इलेक्शनाक ताका सपोर्ट करचो आनी ताका टिकेट दिवची, कित्याक आमकां तेजेर विस्वास आसा आनी लोकांकूय विस्वास आसा तेजेर. ज्या पडून ताणें काम केल्लें आसा आनी ताका भितरल्यान कितें केन्ना रडोन म्हणटा केन्ना आसना, तो हांसून आसता. आनी ताका दारान गेलें हें गेलें कितें गेलें खंयच्या परिस्थितीत तो येयल्लो आसा धांवून आनी लोकांक हेल्प केल्ली आसा. खंयचे मेडिकल आसूं नाल्यार कसले प्रॉब्लम्स आसूं तेणी प्रॉब्लम सॉल्व केल्ले आसा. पूण म्हाका दिसता की लोकांनी समजोन चिंतोन 10 पाटी 100 पाटी 1000 पाटी चिंतोन म्हाका दिसता चिंतपाचो गरज ना, डायरेक्ट ताका सीट दिवचो आनी अशेंच म्हाका मागणें आनी कांय ना. आमी तुमकां फक्त विचारलेले की तुमची प्रश्न कितें म्हणा, तुमी डायरेक्ट असले मनशाचेर आतां प्रश्न करून काय फायदो ना, कित्याक उलोवनय काय फायदो ना. पण आमकां खबर आसा तो मनीस कितें तो. आतां तूं आसा, तुका जाणा, तूं म्हाका फ्रेंड आनी तुगे सगळें जाणा हांव कितें म्हणटा. प्रश्न विचारून दुसऱ्याक फायदो ना न्हू. आमी जाणा तेका कितें म्हणटा तें गेलें. पूण ताका मागता फक्त काय नासतना की ताका तिकेट दिवन ताका एक सपोर्ट करचो आनी आमी ताका आमचो विश्वास आसा तेजो तो बरो आनी काय उलोवपाचें ना. डायरेक्ट मागता की सावथ गोवा टिकेट बाबू कवळेकराक दिवची. हय आनी काय ना. तुमचें नांव? जुली. तुमी खंयसान येयल्या? हांव शांतीनगर. शांतीनगर. तुमकां कित्याक दिसता की आतां तुमी सांगलें की बाबू कवळेकराक टिकेट दिवची म्हणून, तुमकां कित्याक दिसता की टिकेट दिवची? बरो मनीस म्हणजे म्हाका दिसता तो मुखार बरो करतलो, म्हणजे लोकांक बरो करतो म्हणून म्हाका दिसता. बरो मनशाक वाडपा जाय म्हाका दिसता अशें. आनी कितें सांगू? अरे हांवें सांगपा म्हणल्यार मरे सगळ्या लोकांक प्रश्न विचारून काय फायदो ना, कित्याक लोकांक खबर आसा तो मनीस घट आहा आनी फीट आहा आनी तो लोकांचे प्रॉब्लम सॉल्व करपी ताका क्षमता आसा. कळ्ळें तुका न्हू? ही इज केपेबल फॉर ऑल वर्क, दॅट्स नो डावट. कळ्ळें तुका न्हू? पूण म्हाका दिसता की लोकांनी चिंतपाचें बी कांय ना हितून. म्हळ्यार तो फीट आसा आनी तो एनी टायम 2 3 4 तूं केन्नाय तूं सांग ताका तो फोन मारून तुजे कडेन पावतलो. हितून काय व्हडलें कांय ना. कळ्ळें तुका न्हू? इतलें आमगेलें सांगपाचें. तुमी खंयसान येयल्या? नांव कितें तुमचें? हांव मरे मोहम्मद रफीक खान. तुमी खंयसान येयल्या? हांव रावंड आसता, हांगाच आसता हांव. आनी आमकां कितें आसा तेगे मरे पयला न्ही आमी पयलींसून ताका मरे ताका तिकेट मेळ्यार ती पार्टी खंयची जावं ना आमकां, ती खंयचीच पार्टी जावं पूण तिकेट मरे ताका मेळपा जाय. कितें इतलें जालें. तुमकां कित्याक दिसता आतां तुमी सगळे आतां पळयल्यार तुमी बाबू कवळेकराकूच सपोर्ट करतात म्हणजे तुमकां कित्याक लागून दिसता की ताका कितें आसा ना, ताका कितें आसा तो मनीस बरो आमी जाणा न्ही तेजे, तो सगळें कितें काम करता आनी सगळ्यांक तो हेल्प करता. ताका लागून ताका दिल्यार बरें न्ही, ताका मेळूंक जाय तशें आसा तें. ताका लागून ताका आमी सपोर्ट आसा आमगेलो ताका. कितें इतलें आनी काय ना. कितें ती पार्टी खंयची ती खबर ना आमकां, खंयची पार्टी जावं पूण तिकेट तेगे आमी तो मनीस कितें तो खंयच्या टायमार उबो जाता. कित्याक आमचे खंयचे कोणू घरी गेले देखून तो उबो जाता. ताका लागून आमकां तो जाय. ताका तिकेट मेळ्यार सारकें बरें जातलें. तुमकां दिसता जर तांकां तिकेट मेळ्ळी जाल्यार जिखोन येतली अशें? 100% आमकां दिसता. पूण ते कितें आसा ते सांगूं जायना. पूण तिकेट ताका तो येतलोच, तो येताच. तो बाबू रावलो न्ही तो येताच. कितें खंयच्याय पार्टीन जावं आनी कोणेय तिकेट दिली जाल्यार तो येतलो. खंयची पार्टी जावं, पार्टीचें काय ना पूण तो मनीस जाय न्ही आमकां. तशें आसा तें. तो खंयचे पार्टी रावला ताका ते आमकां लागना पूण तो मनीस आमकां जाय तितलें आनी काय. तशें आसा तें मनीस बरो. हितू शिकोवपाक कोण ना, हितू शिकोवपाक कांय ना. तो सांगता हो सांग ते प्रॉब्लम ना हिंगा. आमकां दिसता तो बरो मनीस ते काडपाक जाय. ते काडपाक तो खंयच्या टायमार आमकां हेल्प करपी, तो रावपी. केन्ना तेगे दारा गेले आमकां रावता तो. ताका लागून आमी ताका सपोर्ट. तो खंयचे पार्टी रावूं आमी आमगे वोट तरी ताकाच. कितें
अशें आसा. हे कितें आमी आतां जमले ते कितें कोणी पयशे दिवन नाल्यार कोणाक कान भरून नाल्यार आनी कसलें कांय ना. आमगे सिंबल आमी त्या मनशाक वळखता आनी तो आमच्या खातीर झगडटा आनी आमकां हेल्प करता कसल्या परिस्थिती कसले एनी टायम 2-3 हें करून. पूण लोकांक चडसो हेजो अनुभव पयलीं आसा हांगा लोकांनी सांगपाचें कांय ना कळ्ळें तुका न्हू. पूण आमकां दिसता की ताका टिकेट दिवची आनी आमचो सगळो सपोर्ट लोकांक ताका तेजे कडेन आसा. तेणी रफीक बाईन सांगल्या प्रमाणे आमी अशें आसा आनी कांय ना आमगेलें इतलें. तो मनीस आमकां जाय हय, तशें. ताका आमगे तरी वोट ताका दा. आम कोणें दबाव घायल ना बाबा तेणें आमकां सांगून आम तेन्ना हाडलां यश मूड ना आमकां दिसता न्ही तो येवपा जाय. बरो मनीस आमकां जावो बस बरो मनीस आमकां जाय. ओके थँक्यू. आतां आमी सद्या रावणपणार आसल्यान आमकां भोंवता कळ्ळें की हांगा लोक आमकां एक ग्रूप मेळ्ळो 2 जाणांचो. तेंच्यांनी सांगलें की तांकां एज अ कॅन्डिडेट फक्त बाबू कवळेकर जाय म्हणून. तर आमी फुडेंय वयता आनी पळयता की आनी कोणाक फुडें आनी दुसरो कॅन्डिडेट जाय काय म्हणून. तर आमकां फॉलो करात. तर खंयचें नांव कितें तुमचें? नॉट इंटरेस्टेड आय सेड. ओके नॉट इंटरेस्टेड. येस थँक्यू. नांव कितें तुमचें? रमेश. रावता खंय तुमी? हांगा शांतीनगर. तुमकां सद्या दिसून येता की हांगा इलेक्शनाचो बीन बोवाळ चालू आहा तो? सद्या कितें दिसता? अजून चालू जाला म्हणले कांय आवाज कांय जालो ना अजून. आवाज कांय जालो ना. तुमकां कितें दिसता तुमची सद्या कितें प्रश्न ह्या इलेक्शना खातीर? इलेक्शना खातीर म्हणले कितें प्रश्न मुद्दो पळोवन तुमी वोट करतले? आतां कितें म्हारगाय वाडला ना रे तेका लागून मातशी म्हारगाय मातशी कमी जावपा जाय. म्हारगाय कमी जावपा जाय. कितें दिसता तुमकां कोण जिखून येतलो सो ह्या फावटी? ते कांय गोश्टी सांगपा शकना बाबा आतां कोण जिखतलो म्हणून. अजून म्हणजे कितें कोणीय येवं म्हणजे मातशें म्हारगाय कमी जावपा जाय. कित्याक सगळी आतां 1000 रुपया जोडटा जाल्यार खर्च करता म्हणल्यार एक 700-800 रुपया तर खर्च जातलो उरपा जाय न्ही कितें तर. आतां आमी पळय जोडटा कितें एक 600-700 रुपया घराचे खर्च म्हणल्यार कांयच उरपाना तेजे. सगळी म्हारगाय जाली न्हू पेट्रोल वाडलं सगळें. आतां तुमी सद्या तुमी पायलटाचो हो तुमी जॉब करतात काम करतात. तुमकां कितलीं वर्सां जालीं हितून? आतां एक 15 वर्सां मायज जाली. 15 वर्सां मायज जालीं. तुमची सद्या तुमची एज अ पायलट तुमकां कितें दिसता की कितें मुद्दो असो सेंट्रला पावोचो असो? आमचे मुद्दो म्हणल्यार कितें आमकां कितें डेली आतां भाडें मातशें कोरोना जालो तेन्नासून मातशें भाडें कमी जालां आमकां. म्हणजे पयले भाशेन धंदोच ना कळ्ळो तुका. मेन म्हणल्यार आमकां मुद्दो म्हणल्यार सगळे म्हारगाय मातशें कमी जावपा जाय. म्हारगाय कमी जावपा जाय. कितें जेवण खावण आहा पळय तें मातशें कमी जावपा जाय. पेट्रोला परवडटा तुमकां? पेट्रोल देखून आतां कितें सांगू पेट्रोल तेच जालें न्हू. ते पेट्रोल कमी जाल्यार सगळी कमी जातलो सारकी न्हू. पेट्रोल वाडला 100 रुपया लिटर जालें. आतां आमी भाडें तरी एक 10 रुपया माय सांगले लोक म्हणटाले कितें रे बाबा रोकडे वाडयला म्हणटाले. हो आतां जो हांगचो जो सावथ गोवाचो तुमकां सावथ गोवाचो खासदार लागता. तुमकां कितें दिसता कसलो खासदार आसता तसो? खासदार म्हणल्यार कितें म्हणजे बरो मनीस जाय सारके गोवा. बरो मनीस हरशीं पळोवपाक गेल्यार सगळे बरेच आसतात. पूण तुमकां कितें दिसता त्या मनशा भितर कशें आसचें आनी कसो आसचो एग्जॅक्ट म्हणल्यार कितें करूं जाय त्या मनशान? मनशां म्हणल्यार कितें आहा तिका सगल्यांक कितें चड बरेपण हें करपा जाय. म्हणजे सगळे कोणी आसूं कसलें काम रोखडें करून दिवपा जाय. कोणी गेलो न्हू तेंच्या ऑफिसान तें काम करून दिवंक जाय. तें मेन. आतां ह्या फावटी खासदार कोण आसलेलो तो खबर आहा तुमकां? तो उल्हास होळेकरान उल्हासान आमगेलो हिंगा नेवेली. लोकसभा सावथ गोवाचो MP कोण आसलेलो तो खबर आहा तुमकां? ना तें खबर ना. सद्या आतां आमी एक फुलकारा कडेन येयल्ल्या आनी तेजी प्रश्न पळोवया कितें आहा तें. भाऊ नांव कितें तुमचें? अल्ला बख्श. खंय रावता तुमी हांगा? हांगा पाली रावता. सद्या इलेक्शनाचो कितें बोवाळ चालू आसा दिसता तुमकां? ना कांय ना. तुमकां कितें दिसता की कितें जावचें अशें? आमी कशें सांगता आमी कशें सांगू? तुमी कितें सांगू म्हणल्यार आतां तुमीच निवडून काडपाचे आहात. अशें करून जायना न्हू अजून कांय खबरी ना. आतां आवाज कांय ना आतां अजून. तुमी कितें पॉयंट पळोवन तुमी निवडून काडटले इलेक्शना मत मारपा वयतले? आमी कशें सांगतले बाबा सांगपा जायना तशें करून. तें सांगपा जायना म्हणटा. कोण येता कोण निवडून कोणाक सांगता जायना. तशें न्हू तुमी कोणा तरी मत दितलेच न्हू.
ते तुम्ही कशी किती पळोवन तुम्ही मत दितले काय म्हणटा? कशें सांगपा जाता, सांगपा जायना न्हू तशें करून. सांगपा जायना. ओके, आतां ते म्हणटा की सांगपा जायना म्हणून पळोवया तेंची मातशी थिंकींग डिफरंट आसतलें बाकी लोकां परस. तर आमी मातशी दुसऱ्या कडल्यान पळोवया लोक कितें म्हणटात. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, फोर्टिफाइड यानी प्लस F साइन। पंचामृता फोर्टिफाइड राइस में होते हैं आयरन, कैल्शियम, जिंक, फॉलिक एसिड, विटामिन A, B जैसे 9 तरह के मिनरल्स जो देते हैं संपूर्ण पोषण। पंचामृता फोर्टिफाइड राइस यानी संपूर्ण पोषण स्वस्थ जीवन, अब घर घर में पंचामृता। सध्या भोवत आमी रावंड फोंडारसान आमी सध्या दवरलेली आसा आनी हांगा पळोवया की हांगा कोण कितें उलयत जाल्यार सध्या हांगा एकले आमकां दिश्टी पडल्यात. तुमचें नांव कितें? मिराज. तुमी गांवान खंयसून खंय रावतात? हांव हांगा शांतीनगर. शांतीनगर रावतात. आनी प्रोफेशन कितें तुमचें? प्रोफेशन बेसिकली आय एम अ स्पोर्ट्स पर्सन. ओके. या रायट नाव आय एम डुईंग स्पोर्ट्स बिजनेस. स्पोर्ट्स बिजनेस. सध्या लोकसभा इलेक्शन चालू जावपाचें कोडूय लागलेला आनी मातशें वातावरण इलेक्शनाचें तुमकां कितें दिसता? सध्या हें वातावरण इलेक्शनाचें जाल्लें आसा, वारें कितें चलता काय ना? अजून तेंच्यांनी एक्चुअली कॅन्डिडेट डिक्लेअर करून पीपल आर इगरली वेटिंग की कॅन्डिडेट केन्ना डिक्लेअर जातले पळय तेन्ना मातसो आनी मातसो इलेक्शनाचो हो बोवाळ चड जातलो. पूण सध्या एवरीबडी इज थिंकींग अबावट इलेक्शन. तो एक्चुअली बोवाळ चालू आहा ऑलरेडी. ओके, तूं म्हणटा की बेगींतल्या बेगीन कॅन्डिडेट डिक्लेअर जावचो. हय, बेगींतल्या बेगीन जितले बेगीन जातले पळय तितलें एक्चुअली बरें जातलें आनी आमची क्लियरिटी बेगीन जातली. अजून खंयच्याच पार्टीन कॅन्डिडेट डिक्लेअर केला ना? फक्त जालो म्हणटा एकच नॉर्थ गोवा. नॉर्थान हय. एकदम ताका लागून आमी सगळे कन्फ्यूज आहा की सावथान आमी कोणाक टिकेट दितली, काँग्रेस कोणाक दितली, BJP कोणाक दितली ते अजून कांय डिसायड करना. जितले बेगीन दितले पळय तितले बेगीन सगळे क्लियरिटी बेगीन जातली. तुमकां कितें दिसता ह्या फावटी मुद्दे कितें आसात इलेक्शन लडपाचे? मुद्दे मोस्टली डेव्हलपमेंट आनी जॉब वायज ते एक्चुअली मेन इश्यूज आसात. जॉब डेव्हलपमेंट. सो तूं एज अ स्पोर्ट्स पर्सन तुका कितें दिसता कितें आसचें अशें स्पोर्ट्स कॅटेगरी? स्पोर्ट्सान एक्चुअली देर आर लॉट ऑफ फॅसिलिटीज टू बी डन. सध्या आमच्या गोंयांमध्ये स्पोर्ट्साक इतली फॅसिलिटीज नात. कोण नॅशनल गेम्स विनर आसा तांकां प्रायज मेळना, तांकां जॉब ना. कोण रणजी आमचे स्पोर्ट्स क्रिकेटर आसा तांकां जॉब ना. ते सगळें जावपाक जाय स्पोर्ट्सान फ्युचरान. ओके, सध्या अजून म्हणटा कॅन्डिडेट डिक्लेअर जावं ना. साऊथ गोवा डिक्लेअर जालें ना आनी काँग्रेसाचें जाल्यार दोनूय जालें ना. सो हितून तुमकां कितें दिसता की कॅन्डिडेट कसो आसचो? कॅन्डिडेट द पर्सन हू इज मोर कनेक्टेड विथ द पीपल आनी एक्चुअली पीपल लोकां कडेन तें रिलेशन बरें आसपाक जाय आनी पीपल शूड नो हिम की हा ही इज आवर कॅन्डिडेट आनी तो आमकां पावतलो केन्नाय. तसलो कॅन्डिडेट कोण आसल्यार बरें जातलें. तुमकां कितें दिसता कोण कॅन्डिडेट आसचो असो? पार्ट इन केस ऑफ BJP एंड इन केस ऑफ काँग्रेस? BJP म्हाका दिसता एक चार्म लिडर जो लोकां कडेन खूब कनेक्टेड आसा पळय सद्या सावथान. म्हाका दिसता बाबू कवडेकर इज द बेस्ट चॉयस. आय पर्सनली आय फील की ही इज द बेस्ट चॉयस की तो लोकां कडेन चड कनेक्टेड आसा आनी ही तो डेव्हलपमेंट भरपूर करतलो म्हाका दिसता अशें. आनी काँग्रेसीन एक्चुअली आय एम नॉट वेरी मच कनेक्टेड विथ द पीपल, काँग्रेस पीपल. लेट्स सी. ताचे कडेन अमित पाटकर आसा आनी आसा तेंगेले. लेट्स सी. बट बाबू कवडेकर एक्चुअली म्हाका दिसता की सावथान समज आयलो न्हू ते ही इज अ विनिंग कॅन्डिडेट. तुमकां खबर तरी या की ह्या टर्म जो आसलो त्या टर्मान हांगचो साऊथ गोवा MP कोण आसलेलो तो? सार्दीन. तुमी पळयल्ले रे केन्ना ताका? हार्डली 5 वर्सां भितर ना पळोवना. हार्डली आयकला फक्त तो आसलो म्हणून तो फक्त आयकला मेळूना केन्ना. आनी तुमी म्हणलें बाबू कवडेकर आसचो असो कॅन्डिडेट आसचो असो कित्याक दिसता तुमकां? म्हणल्यार म्हाका दिसता ही इज व्हेरी इजिली एक्सेसिबल आनी आमकां ताका मेळपाक जाय जाल्यार कसलें काम आमी इजिली ताका मेळपाक शकतात. बिकॉज आय नो हिम, आय नो दॅट थ्रू अदर सोर्सीस एज वेल की तो लोकां कडेन खूब कनेक्टेड आसा आनी तो आमकां बेगीन पावतलो अशें दिसता म्हाका. तुमी केन्ना मेळ्ळे ताका पर्सनली? आय मेट हिम ट्वायस आनी आय फावंड इट की व्हेरी चार्मींग एंड व्हेरी एंथुजियास्टीक आनी व्हेरी हेल्पफूल. सद्या हांगाच आमकां आनी एकली मनीस मेळ्ळा जे आपली व्ह्यू शेअर करपाक सोदता. बाब नांव कितें तुमचें? आमचें नांव हरकुलन नियासो, एक सरपंच आतां प्रेजेंट पंच आनी हांव एसटीचो भुरगो. आमी एसटी साऊथ गोवाचे कन्व्हेनर आहा, आमचे नावेलीचे प्रेसिडेंट आहा आमी एसटीचे पॉलिटिकल मिशन. तर भोंवता आमकां एक स्वता एक पॉलिटिशनूच मेळ्ळो एक्स सरपंच दवलेचो
तर तुमकां कितें दिसता की ह्या फावटी इलेक्शनाचो सध्या वारी चालू आहा इलेक्शनाचे सध्या ऑल इंडिया चालवत आहा ते आनी सांगपाची गरज ना कित्याक इलेक्शनां सध्या डिक्लेअर जाल्लीं ह्या थोड्या स्टेटान आनी आमचे बी डेट अजून डिक्लेअर जाल ना आनी आमचो कॅन्डिडेट बी डिक्लेअर जाल ना दोनूय पार्टीचो आनीक दोन म्हणपाक जायना म्हणजे आनी पार्टी आसता इंडिपेंडंट आसता अजून सद्या आमचो डिक्लेअर जावंक ना फक्त जालो म्हणतो नॉर्थ गोवा बीजेपीचो जाला आनी आर्जीन दोन्ही कॅन्डिडेट आपल्या पयल्या 2-3 महिन्याचे पयल्या आदीन डिक्लेअर केल्ले ते नॉर्थ गोवाचे आनी साऊथ गोवाचे अजून बीजेपी जाल्ला आनी काँग्रेसाचो दोन्ही कडेन जाल्ला तुमकां कितें दिसता की काँग्रेसाची दोन्ही कडेन जाल्यार तेंची कॅन्डिडेट कोण आसचे आनी साऊथ गोवान कोण आसतो ना ते आमी सांगपाक जायना कित्याक ते तेंचे हायकमांडान तेंचे डिसायड घेवचे आनी आमचे हांगासरले MLA आसा तेंचे BJPचे MLA आसा काँग्रेसाचे MLA आहा आनी काँग्रेसाचे टीम आहा BJP टीम आहा ते डिसायड करतले ते आमी सांगपाक करना कितें आमी आमचें काम कितें काम करपाचें आनी कितें आमी आमचे ST समाजाक कोण आमकां तेंको दिता न्हू ताका आमी सपोर्ट करतले कित्याक आमी STचे भुरगे आमकां अजून रिजर्वेशन मेळना रिजर्वेशन दिता म्हणलें तें आमकां 27 मेळटलें आनीक एज पर द कायद्यान मेळटलें आनी आमी पयर आतां जायतीं डेलिगेशनां आमचे हायर लिडर डेलिगेशन घेवन गेल्ले STचे ती आमची फुलफील करपाक जाय सगळे स्टेटान दुसऱ्या स्टेटान दिल्ली आहा आमचे हक ओके आतां हांव तुमची हें एग्री करता की पार्टी ऑलरेडी डिसायड करतलीच कॅन्डिडेट कोण आसतलो तुमच्या मनांतल्यान कोणसो दिसता चोय आमच्या मनांतल्यान म्हणून आमी तशें अजून हें करपाचें जेन्ना रुलींग आहा न्हू तेन्ना आमी कोण आमी सरपंच एज अ सरपंच रुलिंगाक वचपाक पडटा कितें डेवलपमेंट जातलें जाल्यार खंयच्यान वचपाक पडटा मनीस सगळे बरें काम करपा आतां जायत जाण म्हणटा ओ MP हिंग पावना तो MP हिंग पावना हे MP ते बारीक कमी न्हू ते इवन सादो सरपंच आपल्याला एक वॉटरान पावपाक शकना MP बी पावना जे लोकांनी MP बोलीन वचपाक जाय खंयच्या MLA ऑल इंडियाचो सांगता मग जण एक एकठांय करून हाडटा न्हू तेन्ना MP मेळटा जेन्ना आपल्याला पर्सनल कोण आहा न्हू ते वचपाक जाय MP बोलीन आनी खूद काम करपाक जाय आनी ते काम केलें जाल्यार तेन्ना एक MP ब्लेम करपाक शकता कोणाकूय पॉलिटिशियनाक ब्लेम करपाक शकना कळ्ळें तुका न्हू हे लोक आतां कितें उलयता ते उलोवं ते पॉलिटिकल जेन्ना तो पॉलिटिशियन जाता न्हू तेन्ना त्या मनशाक कळटा ओके आतां तुमी इतलें सांगलें MP पावपाक त्रास जाता तुमी सादारणशे तुमी आतां साऊथ गोवा MP सारकें आसलो तुमी तांकां कितले फावटी न्ही आमी एवरी संडे तांकां मेळटा आशिल्ले ते आसताले एवरी संडे आनी आमचे दावोलीम बी आमचे जायते डिपार्टमेंटा तेणी पंचायतीन लास्ट दीस स्लॅब दिला 1000 स्लॅब दिला कितें कितें दिलां म्हज्या इवन हांव पर्सनली फॉलोअप करून तेणें दिलां म्हाका दिलां ते दिलां न्हू MP फंडाचेर आनी कोणाक हँडिकॅप आहा तांकां ऑलमोस्ट तेणी म्हाका दिसता 150-200 बायक दिल्ले आहा ओके हांव दिल ते दिला कोणाक ना म्हणपाक शकना कित्याक काम केलें तें दिसता न्हू पूण थोडे लोक म्हणटा की तेंच्यान अजून पळयलो ना म्हणून थोड्यांक हांवें आनी एकल्याक विचारलें ताका जाल्यार नांवूच खबर ना कोण तो ते कितें आसता सगळें आमच्यान म्हणून आमी एज अ पॉलिटिशियन म्हणून आमकां तें मेळटा आमी वचपाक फॉलोअप करता न्हू कितें फायल घेवन आमचे डिपार्टमेंट सो आदले आमचे जो वोटर आहा वोटर ते भिडियोन बी वचपाक शकना आमी तेमचे भिडियोन वचून फॉलोअप करता ते भाशेन आसता न्हू ते आमी व्हरता तेंचे बोले कोणूय जावं CM बोलीन बसा गेला हांव काल CM बोलीन वचून आयला काल CM बोलीन वचून हांव एक मातशें म्हजो मुद्दो घेवन गेला CMन बरो येवकार दिला आमकां हें आमचे प्रमोद सावंतान काल येवकार दिला तुमी आतां तुमची एक पंचायत तुमी रिप्रेजेंट करताले अजूनय करता आसतले खंय तरी लोक आसतले तुमच्या वांगडा तुमकां कितें दिसता की तुमी तुमच्या लोकांची सद्या मुद्दे कितें आसा आमचे एक्चुली कितें सांगता हांव फ्रँकली इज नावेली सांगता तुका आनी सालसेटान तुमी आयकलां आसतलें वारो सो तो काँग्रेसीचो आसतालो टील काँग्रेसीचो तुमी जाणा तें सांगपाची आनी गरज ना हेंच सांगता तुका काँग्रेसीचो वारो चड आसता सालसेतीन भितर आनी कितें आसता आतां दुसरो कॅन्डिडेट बरो दवरलो समज BJPन पासून बरो कॅन्डिडेट दवरलो न्हू लोक कॅन्डिडेट बी पळयता आतां तुमी हिंगा नांव बाबूचें बी आयिल्लें आहा बाबू इज पयलो काँग्रेसीचो मनीस तो एज अ जंटलमॅन बाबूचें सुद्दां नांव बरें आहा तशें कांय ना हांव कितें म्हणटा हुमक्याकूच दिवपा जाय अशें आमचें कांय ना विचार तें हाय ऑथॉरिटी न्हू हांव दी म्हण ते दिवपा ना लोक कितले सांगतले दिव म्हणल्यार दिवपा ना लोक कितले एज्युटेशन घेवन पावता ती एज्युटेशन ते गोवोरमेंट पास करना न्हू सारकें न्हू आनी कितें ते तेंचे भितर डिसायड करतला फर्स्ट लिस्ट सेकंड लिस्ट थर्ड लिस्ट काडटा आनी मागीर फायनल करता न्हू ते आतां ओदोळ हांव पयलीं आमी स्टार्टींग केल्लें रावंड फोंडार पावताले तेन्नाय म्हाका आयकूं आयलें की खूब जाण अशे आसलेले थंय एक ग्रूप आसलो ते बाबू सपोर्ट करता म्हणटा मागीर आतां हांगा एकलो म्हाका मेळ्ळो स्पोर्ट्स पर्सन तोय म्हणटा बाबू आतां तुमी बाबू म्हणटा तुमकां कितें दिसता बाबू ना एज अ तेका जर कॅन्डिडेट जालो जाल्यार तुमकां कशें दिसता बाबू तरी BJPन टिकेट दिली आतां तो सद्या BJP आहा न्हू
पयलो तो काँग्रेस आमच्यान म्हणून आता तो बीजेपी तिकेट दिल्या तो जिखपा शकता. तुम्ही बाबू पर्सनली वळखता? हय शुअर पर्सनली वळखता आमी कॉन्टेक्ट आहा कसलो कॅरेक्टर जर तो एज अ सिंपल कॅरेक्टर आनीक बरो हेल्पफूल तो बाबू कवळेकर हांव जाणा कित्याक आमी जायते पॉलिटिशियनां बरोबर गेल्या आनीक बरी येवकार दिता घरान बसल्यार आपल्या येवकार च्या बी तशें मेन ताजी मनशाक कितें आसता बरो येवकार दिल्या पुरो पयशांची गरज ना हें ना येवकार आनी काम केलां आमचें सुद्दां बाबूंनी काम केलां कितें केलां तें केलां न्हू तुमची केलां हय आमचें केलां सो आनीक बाबू ते हांव अमकी पार्टी म्हणना बाबू तरी दिल जाल्यार ते सायडीन जिखपा विनेबिलिटी आहा विनेबिलिटी आसा बाबूची आनी कित्याक लास्ट कित्याक तो लास्ट टायम पडला आनी बीजेपीचे घेता एक पाट पडला ते दिना ते कळ्ळें तुका न्हू आनी तेजे सद्या वारो ना कित्याक बाबू इज पॉलिटिकल लोकां भितर मिसळ बी आहा तो सावथान. आनी नरेंद्र सावयकरा टिकेट दिल्या तर ते हांव दिलें की सांगो ते म्हज्यान सांगपा ना बाय दुसरे ब्लेम करपा जायना हांव तूं सांगला ते सांगला तो वायट म्हणना मनीस वायट ना न्हू ते पार्टी वील बी डिसायड न्हू. ओके सद्या तूं कितें दिसता कोण जिखतलो असो? हां सद्या आतां म्हाका 50-50 आसता एज पर द पर्सन जाल्यार बाबूक दिली आनी ते सायडीन तर सायडीन 50-50 आतां तितून मार्जीन बी थोडें शिकपाक आतां आरजी बी आहा आरजी ऑलमोस्ट हांव सांगता 30,000 तरी काडपाक शकता. आरजी जिखपा चान्सीस आहा? ना 30,000 काडपाक शकता 30. तुमची सादारणशे तुमची वोट कितली आसात? आमचे हितून सद्या नावेलीन 31,000 वोट आहा. 31,000 असं म्हणटा की जी सालसेट जी तालुका आसा तो मेजर पार्ट करता. हय सालसेट इज अ मेजर न्हू यू टील इन द जाक्षेकेरा टायमा पासून ती मेजर कित्याक दोन आमचे ओपिनियन पोल केले तेन्ना सावन ती मेजर कित्याक लिडींग हे सायडीन मेळ्ळें आनी हे सायडीन कितें आसता फ्रँकली सांगता आमी कोणाचे पार्टी ब्लेम करपा ना काँग्रेस इज अ बेस इन द सालसेट मागीर ते दुसरे पार्टी येता हे येता मागीर ते फुट्टा कळ्ळें तुका न्हू ते आसा एज अ कॉमन न्हू हें सांगपाक गरज ना हें सगळें सद्या तुमी वयता थिंग ते सभा सांगतो सारको पॉलिटिशियन आतां तुमकां अशें सांगतलो की तो एक वन सायडेड सांगपा ना वन सायडेड कितें आतां तूं खास मनीस तो जाल्यार वन सायडेड सांगपाक शकता आनी कितें आमी जाणा थोडे तरी पॉलिटिक्सान थोडी म्हायती आमी ल्हानपणासान पॉलिटिशियनां भोंवपा इवन लुईजीन फालेरो टायमासान आमी वोटर तेन्ना आमी हितून रावताले पोलिंग एजंट बी रावताले ल्हान आसतना इवन वोटींग आमकां येयलें न्हू तेन्ना सावन वोटींग तेन्ना आमकां आयडिया आहा आनी आमी 3 पाट सरपंच आतां 3 पाट इलेक्टेड डायरेक्ट इलेक्टेड आमी लोकांचें काम करता डायरेक्ट कळ्ळें तुका न्हू 3 पाटी आनी अजून पासून आमचो कितलो बारीक थोडो लोक आमचे कडेन आहा तोच म्हाका मरोंक पुरो एक सांगता तुका आनी आमचे मेन म्हणटा एसटीचो मुद्दो की हांव एसटी लागून कितें करपी आमी सांगलां एसटीचो मुद्दो आमकां पास करून दिवपाक जाय काय आमी जायते एजिटेशन केल्लें आहा आनी सेंट्रलाक बी सगल्यांक खबर आहा एक इश्यू घेवचो आमी आमचो एक एसटीचो ग्रूप केल्लो ती आमकां एक दिवचें म्हणून. यस थँक्यू. सद्या हांगा एकले मेळ्ळ्या उलोवपा रेडी आहा तुमी? हय राव आमी त्या सायडीन येता गोवन. सद्या आमकां आनी एकले मेळ्ळें आसा आपली व्यू शेअर करपाक. बाबा नांव कितें तुमचें? म्हजें नांव रफीक लोहार. खंयसान खंयची तुमी? हांव दवल्लीच रावता. दवल्ली रावता? हय. सद्या कितें दिसता इलेक्शनाचो बोवाळ बीन चालू आहा तो? इलेक्शन बोवाळ चालूच आसता न्हू हांगा चालू आसतात ते इलेक्शन बोवाळ. पूण सद्या अजून कॅन्डिडेट म्हणटा डिक्लेअर जालो ना डिक्लेअर बीजेपीचो तर एकूच जाला आरजीचो जाला पूण काँग्रेसाचो जालोच ना अजून. हेजेर तुका कितें दिसता बेगीन जावचो आनी तेंकां ते कितें काय सांगू शकपा ना न्हू तें काय सांगूं शकना तेंकां कितें जाता तें जातलें न्हू तेन्ना जातलें. दिसता काँग्रेसाचो कॅन्डिडेट आसला कोण आसचो असो? अशें काँग्रेस कॅन्डिडेट म्हणल्यार आमगे बाबू कावळेकर बी. पूण ते बीजेपी आहा सद्या. ते बीजेपी आसा रे लेकिन तेका लोक सपोर्ट आहा रे तेका. सपोर्ट आहा बीजेपी टिकेट तेका दिवची म्हणटा. हय कित्याक म्हणून? तो लोकांक पावता रे ते आसा लोकांनी काम बी करता ते लोकांक काम करता. हय काम बी करता ते. तुमी मेळ्ळ्या ताका केन्ना? हय मेळ्ळेले लास्ट टायम केपें बी घेवन गेले कितें डोनेशना लागून कितें नळ लायटीचे आनी कितें आसूं पावता काम करता. तुमचें काम केलां अजून पर्यंत? हय केल्लें आसा मागीर फ्रेंडाले केल्ले आसा ते फोंडा रावता थंयच्यान तांकां काम केल्लें तेणें ते. तेका आपलो वोट नासून सुद्दां तेजें काम केल्लें आसा. पळय वोट मनीस कितें आसता कोण बरो आसता कोण आसता वचून थंय घालपाक शकता न्हू लोक मनशां बनून वयता न्हू कळ्ळें तुका. तर
तुका दिसता की फक्त बाबू हांगाचो कॅन्डिडेट आसता म्हणून BJPचो हय सावथ गोवा ताका आनी टिकेट मेळ्ळें जाल्यार ते जिखपा चान्स आसा. तुमी खुश जातले बाबू टिकेट मेळ्ळ्यार? पळय सगळे हॅपी जाताच रे. कोण काम करपा मनीस आया जाल्यार ते सगळे हॅपी जाता न्हू. तुमी काम करतले स्वता काम करतले? काम करता काम करपाकूच जाय न्हू रे. काम करपाकूच हय आनी कितें संवसार आहा जाल्यार काम करपाकूच जाय न्हू. तुका कितें दिसता सद्या जे मुद्दे चलतात खूब कितें चलता तुमकां कितें दिसता की तुमचे कितें प्रश्न आसात? कितें म्हणून ह्या इलेक्शना खातीर तुमचे कितें प्रश्न आसात? म्हणल्यार हे तुमचे गांवचे जावं तुजो प्रॉब्लम हांगा पावचो सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन पावचो हो तुका कितें दिसता? पळय आमी वचून काय आमी आतां आमी गेल्यार म्हणल्यार आमगे कोण आयकतलो? असले कोण आमकां एक सपोर्ट आहा जाल्यार तो वचून कितें आमगे कितें आसा ते प्रश्न कितें दवरून जातले न्हू तशें. आमी डायरेक्ट अशें वचून आमगे कोण आयकतलो? आमी एक तोंडा एक बाबू कवळेकर आहा जाल्यार ताका घेवन वचून बी कितें काम करपाक शकता न्हू. तुमगे नरेंद्र सावयकारा टिकेट दिल्यार पळय हांव कितें काय सांगपाक शकना कोण ते अशा आनी अशें कितें चलता ते कितें सगळे पब्लिकाचेर डिमांड आसा न्हू ते. आमी कांय सांगूंक शकना न्हू. आतां तूं बरो करता जाल्यार लोक तुजे वांगडा येता काम करपाक. आतां ते आनी कोण अपोजीट पार्टी आसा ते काय आनी आमी कशें करपाक शकता की बाबा तूं काम करना हें करना म्हूण. काम करता ते मनीस कळटा न्हू. बाबू कवळेकर ना पळय बाबू कवळेकर कितें आसा आमी केल्लें आसा ताणें काम केल्लें आसा आमकां खबर आसा तें केल्लें म्हणून. आतां आमी तर सपोर्ट तेंकाच करतले बाबू कवळेकाराक. तुमकां हांगचो सावथ गोवाचो पयलीं MP कोण आसलेलो आतां करंट टर्मा MP कोण आतां खबर आहा? हांगा सावथ गोवाचो MP? हय ना इतली काय आयडिया ना रे बाबा. आयडिया ना म्हणल्यार तुमी अजून ताका पळयलोच ना? ताका बाबूक न्हू कॅन्डिडेट सॉरी ना पळय आमी पळय इतले भितर इतले पॉलिटिशियन भितर आमी इतले वचना रे. आमगे कितले काम धंदो बिजनस आमी फकत ते बाबू कवळेकर काम जाता काम करता म्हूण आमी आयकलें आसा. आमगे काम बी केल्लें आसा आमगे फ्रेंडाचे बी ते इतली खबर आसा आमकां. आतां पॉलिटिक्सा भितर आमी गेल्यार तो कळटलें न्हू कितें कितें आसा म्हणून. आमी काम करपा मनीस आमी काम करून आमी खातलेच न्हू सारकें न्हू. ओके थँक्यू. सद्या आमी दवर्ली येवन रावलेले आसा दनपारी जाल्ले आसा आनी आमी भूकय लागलेल्या तर आमी एक शॉर्ट ब्रेक घेतात आनी फुडली जें कितें आनिकूय लोकां मेळटले आनी आमी तुमकां बाकीच्या लोकां कडलो अपडेट दीत रावतले. तर स्टे ट्यून्ड एंड डोंट फॉरगेट टू फॉलो गोवा न्यूज. पळयत रावात GNH. तुम्ही पळयतात GNH.